नमस्कार, येवकार तुमकां खबर एनकाउंटर कार्यावळीन. जसो पावसाचो सीझन सुरू जाला तसोच आनी एक सीझन परत एकदा सुरू जालो, तो म्हणजे चॅलेंज आनी डिबेट्सांचो. आनी ह्या फावटी चॅलेंज आनी डिबेटाच्या सिजनाक सुरवात केली ती म्हणजे निलेश काब्राल, आमचे वीज मंत्री, पॉवर मिनिस्टरान. अरविंद केजरीवाल आयले आनी तांणी सांगलें की आपूण 300 युनिट फ्री इलेक्ट्रिसिटी दितलो जर आम आदमी पार्टी गोंयांत निवडून आयली जाल्यार. आनी ताजे उपरांत निलेश काब्राल म्हणू लागले की ते पॉसिबल ना आनी तांणी डिबेट चॅलेंज तांणी मांडली. आनी आतां सद्या दिल्लीचे पॉवर मिनिस्टर सत्येन जैन तांणी सांगल्या की आपूण आयतारा पावता, चॅलेंज एक्सेप्ट करता. ह्या विशयाचेर उलोवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा निलेश काब्राल तांचे कडेन. सर, आमी पळयता की जेन्ना डिबेट आसता किंवा चॅलेंज आसता तेन्ना एका विशयाचेर आसता. हांगा विशय क्लियर आसा. आम आदमी पार्टी म्हणटा की फुकट दिता, तुम्ही म्हणटा आमी फुकट दिवचे ना. मागीर आनी डिबेट आनी चॅलेंज कसली? सारखे तो त्यांचे म्हणणें कितें, पयलींच्यान ते म्हज्या फाटल्यान लागले, 2 वर्सां जालीं. आनी कोण राजीव चड्डा जो ऑलमोस्ट 28,000 कोटी जो चेअरमॅन बोर्डाचो आसा, ते रीण आसा आनी ते 1 रुपया फारीक करना. आतां ते भुपेंद्र सिंग जो पॉवर मिनिस्टर आसा तो आतां सांगता की आपूण आतां डिबेट करूंक सोदता म्हण. बट डिबेट कसलो तो म्हाका खबर ना. सो लेट देम कम. म्हाका चॅलेंज एक्सेप्ट, तुम्ही पयली चॅलेंज दिल्ली. चॅलेंज म्हळ्यार हांवें तांकां सांगलो की गोंयचो मॉडल जो आसा इज अ व्हेरी गुड मॉडल. आतां वॉट इज द मॉडल? वी हॅव डन अ मॉडल इन गोवा वेर वी डू नॉट हॅव टू टेक लोन्स टू पे कन्झ्युमर्स. म्हणजे आवर मॉडल इज सच अ वे वी आर फिक्स्ड दॅट वॉट एवर रेव्हेन्यू कम्स वी ऑफ हँड आणि वी गिव्ह ड्राउन प्रोडक्ट जे 100 युनिट 1 रुपया 40 पैसे, 2 रुपया 10 पैसे. दिस इज द टॅरिफ. सो आवर मॉडल इज द बेस्ट मॉडल वेर वी डोंट. आता तो फ्री दिता म्हणटा पळय, somebody has to give money from some other source. In Goa, we have made the model in such a way that the source is the people only who sustain and who balance everything. And we are so cheap. दिल्लीन तशें ना. दिल्लीन 300 युनिट जातरी त्यांचे 6 रुपया 8 रुपया 12 रुपया टॅरिफ वयता. आमचो मॅक्झिमम टॅरिफ 4 रुपया. म्हणटा रिव्हेन्यू लिकेजीस प्लग करता आणि ते जे प्लग करून जे पैसे उरतात ताजे आमी लायट फुकट दिता लोकांक. रेव्हेन्यू लिकेजीस प्लग करता खंय ते तेजे हांवें वचना. पूण दिल्ली आनी गोंयचे भितर रेव्हेन्यू लिकेजीस जावपाक तेंचे पळय मॉडल आसा. दे आर फॉर्मिंग डिस्कॉम्स. ते 3 डिस्कॉम आर गिविंग पॉवर सप्लाय. दे आर बिलिंग देम ऑन द एक्च्युअल्स. तांकां अजुनूय तेणें 1,500 कोटी तूं वेबसायटीर गेले जाल्यार पळयतले दॅट दे ओ दीस डिस्कॉम्स मनी. नाव रेव्हेन्यू लिकेजीस ऑन वीच लिकेजीस? रेव्हेन्यू लिकेजीस बंद करपाचो गोंयचो स्वता डिपार्टमेंट मेंटेन करता. वी आर नॉट गिविंग टू अ डिस्कॉम हू मेक्स अ कमिशन ऑन पीपल. सो ही शुड हॅव मेड दॅट रेव्हेन्यू लिकेजीस मे बी इन द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट इफ देर आर. दे शुड टायटन अँड दे शुड हॅव गिवन दॅट थिंग टू द सिस्टम. आता पळय देर आर डिस्कॉम्स विच आर रनिंग देम अँड डिस्कॉम्स मस्ट बी मेकिंग अ प्रॉफिट. लायट तयार करपी कंपन्यो ना. डिस्कॉम म्हणल्यार लायट तयार करून घेवपी आणि डिस्ट्रीब्यूट करपाचे कंपनी. ते डिस्ट्रीब्यूट करता तेन्ना दे वील कीप द मार्जिन्स. खंयची प्रायवेट कंपनी आपण जेन्ना करता तेन्ना मार्जिन दवरतलेच. गोंयांत आमी स्वता गव्हर्मेंट स्वता करता म्हूण आमकां ते डिस्कॉम ना. आमी स्वता मेंटेन करता आणि आमचे वी हॅव ब्रॉट डावन आवर म्हणजे रेव्हेन्यू लिकेजीस फ्रॉम इट वॉज 18% टू 11%. नाव इट इज कम टू अराउंड 9%. अँड आय एम शुअर दॅट इन द नेक्स्ट 2-3 years इट विल कम टू 5%. हांगा एकूच प्रश्न आसा. परत लोकांक कळना की तुम्ही डिबेट कितें करता काय म्हणून. बीजेपी विल नॉट गिव्ह इलेक्ट्रिसिटी फ्री. इट इज ट्रू? नो, सी वी आर क्वेश्चन ऑफ फ्री. माझं स्टँड पयलींच्यान आसा. फ्री इज नॉट फॉर फ्रॉम वेर फ्री दिवचे ना इलेक्ट्रिसिटी. कशें फ्री दिवूंक शकता? हांवें पयरूय स्टेटमेंट केलो. उदक आमकां निसर्गान उदक फ्री मेवता. आमी ते टॅप करता आनी वी चार्ज ओनली द मनी विच इज यूज फॉर सप्लायींग. So it is free. Now electricity we cannot get free. The moment we get free, we will also give free. How you will get free? I don't know. That's why I want to ask him now how he is getting free. They are saying की हांगा TD transmission and distribution losses कमी केले, revenue leakages कमी केले आणि ताका लागून आमी फ्री दिवता. ना, आमचे we are one of, I'm not saying 100% best, but for the state of Goa we have brought down our transmission and distribution losses to a minimum. And we will, by putting underground cabling, we intend in the next 2-3 years we intend to bring it to the bare minimum, that is 4% of 3% distribution losses, which is because of transmission losses, not on theft or on all those licenses. So आमचे म्हणणं कितें आसा? So we are capable of doing this, of bringing within the parameters of what we buy and what we give without giving any profit in our systems.
we are giving them the least tariff. सो बॅक टू चॅलेंज हें जाल्लें आसा की गोंयचे म्हणटा तुमी लिस्ट टॅरिफ तरी पूण ताजेर येता लोक म्हणटा की आमकां येताले ती बिलां चड येता म्हणून सद्या पूण सद्या वन थिंग इज क्लियर भारतीय जनता पक्ष एश्युअर करिना की आमी फ्री लायट दिना ना म्हाका आतां तांकां कोण आतां दिल्लीक तांकां फ्री लायट कोण तरी दिता आसतलो तो फ्री दिवपाक सी यू हॅव टू पे फ्रॉम दिस सायड सी अल्टिमेटली गव्हर्मेंट इज वॉट इट इज द पिपल्स मनी फ्रॉम डिफरंट रेव्हेन्यूज which are collected and the government gives it to different venues to see the people get the supply of power, water, whatever. I want to ask him from where he is getting free power. So maybe I'll go and ask from where to take free and give it free. ओके सो आता होच क्वेश्चन जर आमी परत दुसरे कडेन घेतलो अमित शान वेस्ट बेंगल इलेक्शनाक सांगिल्ले की आमी फ्री इलेक्ट्रिसिटी दितली म्हणून you can ask him also ki from where he would get the electricity free for West Bengal. Secondly, again let me finish. Greater Hyderabad municipal council election zale. We did little of research, googling. तातूनय एश्युरन्स आशिल्ले की फ्री इलेक्ट्रिसिटी आसामाचे इलेक्ट्रिसिटी फ्री आहे भाजपा बाकीच्या कडे फ्री दिता पूण भाजपाचो पॉवर मिनिस्टर गोंयचो म्हणटा खंयच्यान फ्री हाडटले का म्हणून ना सी मे बी ते गव्हर्मेंटान मे बी वेस्ट बेंगल गव्हर्मेंटान वा आसामाच्या गव्हर्मेंटान ज्यो आमी फॉर ड्रावन ट्रॉडन म्हजें कितें आसा एक वेरी सिंपल लॉजीक आसा आमी फ्री दिता पूण नॉट इलेक्ट्रिसिटी आमी फ्री दिता बाय वे ऑफ स्किम्स म्हणजे 1,500 रुपया बायलांक वयता म्हयन्याक पर मंथ जाण्टेल्यांक 2,000 मागीर अशें वी गीव स्कीम नाव दीस हाव टू युटिलायज दॅट मनी इन वॉट ना आमचे बील जर आमचे बील तो फ्री दिता म्हणटा पळय तांकां तेंचे बील जर फ्री दिना आमचे बील म्हाका दिसता मॅक्झिमम 140 प्लस जाल्यार ओन्ली 365 रुपीज जाता ओय 380 युनिट्स 380 रुपीज जाता 300 युनिट तेंचे बील जर ते फ्री दिना तेंचे बील हजाराचे वयता सो आमी वी गिव इन अ डिफरंट वे सो आमी स्कीम दितात सो मे बी वन सबसिडी दिता अशें अकॉर्डिंग टू वी गिव टू द निदोन म्हणजे हू डिजर्व इट वी गिव आतां तेका हांवें पयर सांगलें न्ही सी इन गोवा इन्क्लुडींग म्हाजे लोकांचे सोड म्हाजें सांगता म्हाजे कडेन आय स्टे इन अ हावस एंड आय हॅव गॉट 2 अदर अपार्टमेंट्स वीच आर क्लोज्ड आणि थिंगा म्हजे 100 युनिट्स देखून जायना 80 युनिट्स 110 युनिट्स जाता आनी म्हाका कितें फ्री हांवें घेवपाचें तेणें कितें म्हटलां की 100 युनिट 300 युनिट फ्री तितून गरीबाक ना कोणाकूच फ्री म्हणजे म्हाजे तेच 87% ऑफ पीपल विल बी बेनिफिटेड अकॉर्डिंग टू अशें ते म्हणटा 87 कशें ते दाखयचें म्हाका अरे दॅट्स वॉट आय एम सेइंग 87% सी देर आर 2 टायप्स ऑफ पीपल 87 people% what he is claiming from where I don't know who are these people I don't know what he is saying 300 परस कमी लायट वापरता अशे 87% आसा आनी तांकां फायदो जातलो सो नॅचरली 87% हे डावन ट्रोडन किंवा गरीब ना ते मिडल क्लासूय आसा आनी अपर मिडल क्लासूय आसा तेच सांगता तुका सी हांवें म्हाजे प्रिंसिपल्स आर व्हेरी व्हेरी शॅटर्ड म्हणजे कशें आसा फर्स्ट ऑफ ऑल गोंयकार म्हाका एक गोंयकार दाखय की घरा कडेन तेंचे कडेन 2 फॅन ना 2 म्हणजे एक टीव्ही बारीकशी टीव्ही ना आनी एक बारीकसो फ्रीज ना हे गोंयकार म्हाका दिसता व्हेरी मिनिमम आसतले खंय तरी आय डोंट नो हांव म्हणटा गोंयकार आमचे हे मिनिमम आसतलेच हेच जर कॅल्क्युलेशन केले जाल्यार 200 युनिटां वयर वयता 2 फॅन एक टीव्ही आनी एक फ्रीज जर वापरीत 200 युनिटां हांव कॅल्क्युलेशन करून दाखयता मिनिमम फ्रीज सो वेन यू आर सेईंग दॅट यू आर गोइंग टू गिव 300 युनिट्स फ्री what is that level of expectation what they want to give in Goa आता तेंचे थिंगा ती झोपडपट्टी येदेशे एक रुमान ते रावता ते आनी घालपाकूच जागो ना ते रावपाक दिवपाक ते भायर न्हिदता आनी जागो फक्त गोंयकारांक फायदो जावचो ना कसो जातलो म्हणजे खंयचे गोंयकार तशें हांवें सांगलें म्हाजी आतां 2 अपार्टमेंट तुम्ही म्हाका एक कळना आतां सध्या हे अजूनही लॉजिक कळना सामान्य लोकांकूय कळना की ह्या गजालीचो लोकांक फायदो जावचो ना गोंयकारांक ही गजाल ओन्ली इलेक्शन प्रॉमिस अजून इलेक्शन 6-7 महिने फुडें आसा आम आदमी पार्टी जिखली जाल्यार करतली म्हणून आसा जाल्यार तुमकां कित्याक दुखता एवरी टायम तुमी चॅलेंज डिबेट अशें करीत हांवें खंय डिबेट करता म्हटल्यार हे फावटी तुमी म्हटलें की यो आपूण डिबेटाक रेडी ना हांवें कितें सांगलें की लास्ट टायम म्हाजे कडेन जेन्ना हांवें तो जो विशय मांडलेलो तेन्ना चड्डा परतून सांगतालो की तूं यो सो हांवें केजरीवाला आतां परतून येयलो गोंयान आनी म्हणपाक लागलो हांव तितूच स्टेटमेंट केलो की 300 युनिट फ्री दिता तुजो मॉडेल म्हाका एक्सप्लेन कर आमचो मॉडेल एक्सप्लेन करता म्हणजे तूं एक्सप्लेन कर म्हणून सांगलें ताका सो तेजेर डिबेट करपाक हांव आसा म्हणलें केजरीवालाचो हाव यू कॅन गीव फ्री म्हणजे हू गिव्स यू फ्री टू गीव फ्री इज द मॉडेल वॉट आय वॉन्ट टू आस्क बेसिकली मॉडेलाचेर डिबेट मॉडेलाचेर डिबेट दिल्ली लायटीचो मॉडेल आनी गोंयच्या लायटीचो मॉडेल जाली न्ही डिबेट तुमची एकदां तरी सांगतो केजरीवाल येवन त्याने पयर सांगले न्ही ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ दिल्ली अरविंद केजरीवाल
पोर येवन एक स्टेटमेंट केलो आणि आता त्यांनी होर्डिंगां घातल्या की ताणे चॅलेंज करना, ताणे फक्त सांगला पण 300 युनिट फ्री दिता. तेका लागून वो लास्ट टाइम जाल्लो डिबेट जाल्लो तेका करूं ना. सो आता तेजो मॉडल कसो, हू इज गिव्हिंग फ्री टू गिव्ह फ्री, इज द ताणे मॉडल. दिता म्हटला. सो वाय यू आर वरीड? दॅट मीन्स आम आदमी पार्टी खरीच येतली आणि हे खरेंच जातलें म्हणून. आम आदमी पार्टी फ्री दिवू ना आनी कितें घेऊ, ह्या दिसांनी बॅगां दिता ती पयलें हांवें कोणाक दिवपाचें कितें आसा दॅट इज गिमिक ऑफ वॉट एवर दे वॉन्ट टू डू. आमी दे हॅव पुट होर्डिंग्स आनी बाकीचे गोश्टी आमकां नाका. वॉट आय एम ट्रायंग, वेदर दे गिव्ह फ्री, दे हॅव टू गेट इलेक्टेड फर्स्ट टू गिव्ह फ्री. दे आर नॉट गिव्हिंग फ्री नाव ऑल्सो. दे कॅन स्टार्ट एक्चुअली. आता बॅगां कशी फ्री दिता, लेट देम स्टार्ट पेईंग द इलेक्ट्रिसिटी बिल्स ऑफ दीस पीपल ना 300 युनिटाचे. सो दॅट दे आर प्रुव्हिंग इट. फाल्याच्या आपाच्या पयशांनी दिवपा लाय मत तांकां मातशें. सो आय वॉन्ट टू टेल हिम दॅट यू स्टार्ट गिव्हिंग. कितें की म्हणजे बिलां हाडून दिया, पैसे दिता मरे आफ्टर सरकार. यू सी कमिटमेंट. सो वी आर शोईंग नाव ओनली वी आर स्टार्टिंग पेईंग युअर बिल्स फ्रॉम टुडे ऑनवर्ड्स. दिवं मत तांकां. मागीर कित्याक सरकाराक बिलां कित्याक? सरकाराचे म्हणजे खंयचे तरी पयशे काडून हे पयशे काडून ते पयशे काडून हे पयशे दिवप म्हणजे आनी खंय वाडोवप आनी हें करप ते करताले. दॅट इज अप टू देम. दॅट इज नॉट माय दिस. बट आय हॅव सीन नॉट ओनली दिस, आय विल नॉट नेम द स्टेट. देर वॉज अनदर स्टेट वेर दे हॅड गिवन फ्री वीज ऑन द इलेक्ट्रिसिटी आणि देर आउटस्टँडिंग वेंट टू क्रोज द रुपीज. इलेक्ट्रिसिटी कट करपाक पडली. म्हणजे इन द सेन्स इट वॉज ऑन द वर्ज ऑफ गेटिंग कट and somehow they had to arrange and they stopped the scheme. You can see Google and but how. So तसे दिल्लीचे जातले म्हणटा तुम्ही? 100% जातले न्ही. How can you sustain? See, Delhi, there is difference between Delhi and Goa. We are a state. We have to sustain our own income. Delhi is a union territory. They are getting central grant to sustain to a certain level. So maybe they are using that grant. Once you come to a state, where do you grant grant? You have to create your own grant. You have to create your own spheres of income to the स्टेट वाईज. स्वतःच रेव्हेन्यू जनरेट करून स्वतःच पैसे भरपाचे. आता पळय आमचे वी हॅव अ बजेट ऑफ 1400 कोटी एवरी इयर फॉर इलेक्ट्रिसिटी. आता तू 87% फ्री म्हणटा न्ही. 87% 1400 रुपये कितले जाले? ना ना हे तुमचे बिलिंगाचे 1400 कोटीचे बजेटाक तुमकां लायटीचे खांबे इन्फ्रास्ट्रक्चर ओनली फॉर पेमेंट टुवर्ड्स इलेक्ट्रिसिटी. हांव बजेट पेमेंट फॉर दी सप्लायर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. सो 1400 कोटी वी कीप असाइड टू ओनली पे द सप्लायर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. सो 14 तेजे म्हणणें की 87% अशें तेजे म्हणटा न्ही. 87% ऑफ पीपल म्हटल्यार ताणी. ही डिडंट से 87% ऑफ द टोटल अमाउंट. वॉल्यूम कितलो जालो? अमाउंट मे बी एक कोण 200 घेता आणि कोण पे करता तो 1000 घेता. 300 युनिट जर आमी म्हटले न्ही 300 रुपये गोंयचे तर हे म्हटले आणि वी से ही सेज अराउंड 87% ऑफ द पीपल. सो एज्यूम देर आर 6.5 lakh houses or say 7 lakh houses. 87% of 7 lakh is how much? 4 lakhs, almost 40. 4.5 लाख लोक जाल ना. 4.5 लाख फॅमिली जाल ना. 4.5 लाख फॅमिलीक बिल आसचें ना अशें तेजें म्हणणें न्ही. व्हेरी गूड. आमकां कितें प्रॉब्लम आसा? म्हजें म्हणणें कितें आसा? तुमचे 300 वयर येता बिल? म्हजें तें सांगता न्ही. म्हजे 3 अपार्टमेंट आसा. हांव एक रावता थंय आनी 2 बंद आसा. बंद आसा ते 80 युनिट येता आनी 100 युनिट येता. कितें फ्रीज चालू जाल्यार लायट चालू देवाची अशें करून म्हाका बिल भरपाची गरज ना. यू ऑल द रिझन टू सपोर्ट आप. नो आय हॅव ऑल द रिझन नॉट टू सपोर्ट आप बिकॉज इज फ्री बील. हांवें ज्यो गोश्टी आसा पळय नंबर 1 he is giving this uniformly to anybody and everybody. I have made a statement that there are second, third, fourth houses of people from there here. So he is giving benefit to them by taking गोवा में आपका बिल फ्री हो जाएगा. So there is no sense. They are encouraging second homes in Goa. Not he. There are people who are having second hand, which is a known fact. I don't have to hide. Everybody knows. You know. Everybody knows that there are holiday homes in Goa, and that is why so many buildings are there, so many flats are there, so many these are there. Where these people have their this, they come in once in a month or in a year. Which that time other months they will get free. अशें जाल्ला. He has promised anything below 300 units will be free. So that means he is giving them only back. This also is a perception की सध्या आम आदमी पार्टी आणि बीजेपी हांचे दोगांचे सेटिंग आसा. तू मारता कसो हांव रडटा सो कर, हांव रडटा मारता तू रडटा सो कर. ती बी टीम म्हणटा आनी सो एंटायर हांगा कॉन्सन्ट्रेशन करून काँग्रेसीक कुशीक दवरला आनी सदां आम आदमी वर्सीस बीजेपी करून दवरला तुमी. तशें कांय ना. शी आमकां कितें आमी लोकां मद्ये आसा. वी आर ट्रायंग टू गिव वॉट एवर बेस्ट एज अ गव्हर्मेंट वी कॅन परफॉर्म. वी आर ट्रायंग. आय एम नॉट सेइंग दॅट 100% आमी अचीव करता. इश्यूचे बद्दल म्हणटा तुमी अननेसेसरी एक बारीकसो इश्यू इतलो पेटोवन दवरलो. निलेश काब्राल
बाकीच्या इश्यूचेर यू आर नॉट सीन यू CZMPचेर इतलो हांवें केला न्ही CZMP इलेक्ट्रिसिटीचेर चॅलेंज दिता CZMPचेर चॅलेंज घेवपाक तुमी कित्याक सांगिना चल CZMPचेर बस हांव चॅलेंज करता आमी सारकें केला म्हणून CZMPचे हांव तालुका वायज गेल्लो तुका उगडास जाल्यार म्हाका खबर ना ना खबरच आमकां हांव तालुका वायज गेल्लो थंय तेणी पॉलिटिकल मुवमेंट ना एक डिबेट तेन्ना आपाचे मनीस आशिल्ले आनी तशेंच करून तेणी ते वी हॅड गॉन टू आस्क द पीपल आनी ते करपाक दिवना सो आय हॅव ऑलरेडी टोल्ड दॅट 5,000 6,000 ची एप्लिकेशन आयला वी आर स्क्रुटनायझिंग वील पुट इट अप आय एम खंय येवपाक रेडी आसा म्हाका काय प्रॉब्लम ना आय एम रेडी टू गो एनीवेअर फॉर अ डिबेट आय हॅव नो प्रॉब्लम नाव सी इफ यू वॉन्ट अ प्युअर डिबेट इन इंटरेस्ट ऑफ गोवा अँड गोवन्स आतां पयर ते 3 इश्यू जाल्ले आतां तूं म्हणटलो हांव कित्याक मदीं आतां 3 इश्यू जाले तेजेर आय वॉज फोर फ्रंट ऑफ द इश्यूज तामनार लायन जाय म्हणून सांगतालो हाऊ डू यू गिव इलेक्ट्रिसिटी टू पीपल ऑफ गोवा वी डोंट जनरेट एनी इलेक्ट्रिसिटी हार्डली एनी इलेक्ट्रिसिटी जनरेटेड इन गोवा आनी इफ वी आर गोइंग टू कंज्यूम सो मच आमकां हाडूंक पडटली सो वी रिक्वायर अ ग्रीड सो आय हॅव बीन ओपन इन दॅट सो आय हॅव टोल्ड पीपल म्हाजे कडेन कोण डिबेट केला आय वेंट टू म्हाका खंय आपयला आय वेंट आय डबल ट्रॅकिंगूय सपोर्ट केलो डबल ट्रॅकिंग आय सपोर्ट केलं फॉर 2 reasons. One reason is my constituency itself is almost 8 kilometers of the double track, 6-7 kilometers of the double track is my constituency. माझ्या लोकांक कोणाक विरोध ना वयल्यान ज्यो गोष्टी आमी इतल्यो गोष्टी आशिल्ल्यो पळय इतले वर्साचे इश्यू आशिल्ले हांव म्हाजे झगडले तेन्ना मनोहर भाई पर्रीकर आशिल्लो हांवें ताका सांगलें म्हाजे ह्यो गोष्टी जावपाक जाय वी आर गोईंग डुईंग दॅट वर्क सेंट्रली एम्पावर्ड कमिटीन तो स्टॉल करून दवरलो प्रोजेक्ट सी नो दॅट इज अ डिफरंट कॉस्ट तो स्टॉल केला ताका कारणांय दिल्या जी जाका लागून यू शूड बी सेईंग सॉरी टू पीपल की बाबा आपणे रॉंग परसेप्शन दिल्लें दीस इज अ परसेप्शन नो सी हांव तेजे वांगडा 2 वरां बसलो तुका खबर ना आतां सांगता ताज विमानतळान आय टूक टायम फ्रॉम देम आनी सेंट्रल आय वॉज 1-to-1 विथ माय पीपल ऑफ इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट पावर सेक्रेटरी आशिल्लो बाकीचे आशिल्ले आय टोल्ड देम वाय वी रिक्वायर द तामनार लायन हांवें तांकां सांगलें की सी वी हॅव डन द एक्सरसायज तेच करपाक 2-2.5 वर्सां लागली टू गेट परमिशन्स आतां तामनार लायन नाका न्ही जाल्यार आमी खंयच्यान हाडपाचें वी आर बिलो वी आर ऑन अ डेक्कन प्लेटो इज हायर एनी सायड यू रिक्वायर on the other side of the this you require to come from that side only because you can't have a single grid. So you can pull another line from that side, but the tapping of that line will be from that grid. So we require a different grid. So thank I convinced girl. I said आमची जी 110 line आसा we will dismantle if you tell us to do we will put it there. आता त्याने 220 काढ म्हणला आणि 110 काढ म्हणला थंय घाल म्हणला आमकां करनाका म्हणून न्ही आय एम टॉकिंग अबाउट डबल ट्रॅकिंग डबल ट्रॅकिंगाचो विषय आसा पळय डबल ट्रॅकिंगाचो विषय सी फॉर मी I was talking in scenario of the track. जे existing track आशिल्ले पळय they were put long back. Then meter gauge आशिल्ली, broad gauge जाली, आता double track जाता. So there were many issues which within the double tracking which were not sorted out within the track existing track, which could be sorted out only if there is a permanent infrastructure made in the particular sections. Now the contention what they have said is the ecological part from that Korean station to Oer. Ata there is a height drop of almost 800 meters. Which is, we are on a Deccan plateau, we are down at 0 sea level almost. From Kule, it must be around 60 mean sea level at Kule. And you have to go up almost 600 to 800 meters. And vertical length, you will have that gradient will be there only. You can't cut through a hill because your other side also is a hill only. In nutshell, court has stopped. No, court has not stopped. It is the CEC who has given their view. Now, CEC is Supreme Court's committee. No, but who are they? Who are they? जाऊ शकना म्हाका अल्टिमेटली दे सुप्रीम कोर्ट एम्पावर्ड कमिटी CEC एम्पावर्ड कमिटी ते येयले ते रिटायर्ड मनीस येयले बसले उलयले धाडला कोर्टात धाडले न्ही विश्वास दवरून धाडला ना विश्वास दवरून धाडले न्ही आमी सांगले न्ही तेणी रिपोर्ट करचे पयली सी वी आर ऑल्सो इलेक्टेड बॉडी वी आर नॉट कोर्ट अपॉइंटेड बॉडी वी आर इलेक्टेड बाय द पीपल ऑफ गोवा इफ वी आर रॉंग पीपल ऑफ गोवा विल टेल अस नॉट टू डू वॉट एवर दॅट्स अ डिफरंट स्टोरी पण आता जेन्ना वी आर इलेक्टेड इट इज नॉट अ इंडिव्हिज्युअल इंटरेस्ट सी वी हॅव टू सी द नॅशनल इंटरेस्ट वी हॅव टू सी state's interest. We have to see everything. CEC has, wrong decision घेतला according to you. त्यांचे डिसिजन जे घेता पळय वॉट इज दॅट वॉट आय हॅव सीन इलेक्ट्रिसिटी काय सांगले तेणी कितें सांगला 220 लायन आणि 110 लायन काढ आणि 400 घाल म्हणलं खबर मध्ये आता ते कोण सांगपा अशें कर अरे 210-20 काढली जाल्यार आमी लायट सावथाक कशें दितले टेक्निकली इट इज नॉट पॉसिबल आमी आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे मनशांनी तांकां बरयलां पत्र बरयलां की टेक्निकली इट इज नॉट फिजिबल टू ब्रिंग 400 kVA लायन विच इज देयर रायट नाव टू ब्रिंग इट टू साउथ गोवा
ते म्हणटा पयलीं ती लायन कर आनी लोकांक दी आनी म्हणल्यार ते कितें जालें आख्खी गोंया लायट वचची ना. सो 220 kVA लायन तूं डिसमेंटल कर 110 कर आनी ते 400 कर म्हणटा. ते आयकोचें ना तांगेले म्हटिल्ले कोणाचे सीईसीन सांगिल्लें आयकोवपा ना. प्रश्न टेक्निकली नॉट पॉसिबल. टेक्निकली इट शुड बी पॉसिबल न्ही. टेक्निकली इट इज नॉट पॉसिबल ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. Okay. एज फार एज Double ट्रॅकिंग जे आसा पळय सी वॉट दे आर सेइंग यू आय मेड अ व्हेरी सिंपल सबमिशन. इट इज नॉट अ न्यू लायन. I told them it is not a new line, it is an existing track which is there, and at that 4.5 meters from the center of the track another track is coming. So what disturbances have been occurred because of this one track will also happen for the second track. Animals which are crossing on that side or going on that side of the track, animals will also be required to go on double track also and single track also. But in the provision of animal, they have made so many animal underpasses so that the animals will also have a benefit of going under the pass and it will become better. So they are not inclined towards it. ओके आम्ही टाइम झाला लास्ट सगळ्यांना जाणं जावपा जाय म्हणून एक महत्वाचो प्रश्न. कुडचड्यार सध्या तुमचे फ्रेंडूच तुमच्या अगेन्स्ट जावपा लागल्या. आर यू फिलिंग इनसेक्युअर ऑर यू आर फिलिंग हॅपी की चल बाबा आपुणूय कांय राजकारण्यांक तयार केले जे असेंब्ली कॉन्टेस्ट करपाक रेडी जाले. सी कितें आसा न्ही फ्रेंड म्हजे फ्रेंड तयार जाल्या म्हजे कुडचड्यार आख्खो कुडचड्यार म्हजे फ्रेंड. एक हांव एक्सेसिबल सगळ्यांक एक्सेसिबल. म्हाका फोन केला बालकृष्ण वडारकर इज सपोज टू बी योर वन ऑफ द बालकृष्ण वडारकर बिगेस्ट फ्रेंड कम कंपेनियन कम पॉलिटिकली थिंकिंग लायक माइंडेड पर्सन. सी कितें आसता न्ही दोन गोश्टी आसता पळय. जेन्ना मनशाक एक कश्ट करनासतना तुका जेन्ना एक सीट मेळटा पळय व्हॅल्यू नासता. आतां करूं मरे कश्ट म्हाका कांय प्रॉब्लम ना. कित्याक सी आय एम नॉट अ किंग. द chair given is by the people and the people will decide whether to take this chair away from me because see I am working with the people. कोण एकटो येयलो आनी उबो रावलो आनी आपण हें करतलो करूं न्ही. दिस यू कॅनॉट होल्ड ऑन द पीपल. म्हणजे हांवें सांगता म्हजे 5 बॉडी सेलिब्रेशन आसना तितून म्हजे फ्रेंडूय भितर म्हजे आशिल्ले पळय आसा ते एक भशेचे आसना. सो इट इज फॉर देम टू डिसायड वॉट दे वॉन्ट. बट कश्ट करनासतना ताका हांवें पोजिशनां दिलीं ती आतां पळया मरे फुडें कशें वयता ते. एकटो फ्रेंड म्हजो पयलीं आशिल्लो त्याने कश्ट करून आले आतां ताका कश्ट कितें तें कळटा. 10 वर्सां प्रत्येक आमदाराक मेळटा कुडचड्यार आनी तुमची 10 वर्सां सोंपता ह्या फावटी. खबर ना म्हाका 10 वर्सां सोंपता ती आतां हे 10 वर्सां सोंपता फुडें आसतली लोक दितले म्हाका. प्रत्येक आमदाराक 10 वर्सांच दिता कुडचडकार. तेजेर हांव उलयना पूण हांव इतलो शुअर आसा की फुडलो टर्म भारतीय जनता पार्टीचो आमदार कुडचड्यार निलेश काब्राल जातलो. हे आयश्योरून तुका दिवूं शकता. कित्याक I am with the people, I am grassroots, people know me, people know how I work and they will bring me back to power there. आणि असले अणबी तयार जाता पळय अणबी पावसान खाली जाल्यार बरी आहा खावून जाल्यार ती वयता मागीर परतून पावसान येता. असली अणबी खूब तयार जातली तेजेर म्हाका कमेंट करपाचें ना. पूण आय कॅन एश्योर यू that Nilesh Kabral will be there with the help and blessing of my people of Kuchane and another MLA of Bharatiya Janata Party. थँक्यू व्हेरी मच सर तुम्ही वेळ दिला म्हणून. ह्या आशिल्ले निलेश काब्राल ते म्हणटा फुडल्या फावटी भारतीय जनता पक्षाचो आमदार म्हणून आपूण कुडचडेच्यान निवडून येतलो विथ द ब्लेसिंग ऑफ पीपल. हे 10 वर्साचे जे जिंक्स गजाल आसा ते म्हणटा आपल्याक काय ताचेर उलोवपाचें ना. आनी सगळ्यांत म्हत्वाची जेच्या खातीर आमी इंटरव्यू केली ते म्हणटा की लायटीचेर डिबेट करपाक ते रेडी आसा. दिल्लीचे पावर मिनिस्टर गोंयांत आयले उपरांत तांणी तांकां जागो सांगचो आनी येवन मेळचें. हांव सांगतलो जागो कित्याक तो म्हजो गेस्ट जालो ना गोंयांत आतां म्हणल्यार. सो जाग्याची अरेंजमेंट आनी सगळी गोश्टी हांव करतलो. आनी बट वी हॅव डिसायडेड दॅट इट वील बी ऑन मंडे द 20 म्हाका तारीख लक्ष येना. आय थिंक इट इज 26th. हय 26 तारखेक 26 तारखेक 3 आमी ती तेन्ना 3 म्हाका म्हणलें आय एम ड्रॉपिंग आय एम कमिंग इन टू गोवा एट 3 o'clock. सो वी सेड 26 3 o'clock वील फिक्स द डिबेट. 26 तारखेक 3 डिबेट करपाचे तांणी रेडी जाल्ले आसा. ते म्हणटा की ते सोयरे सो आमी तांकां जागो सांगतले आमी मानान हाडून डिबेट जातले. तुमी पळयता द एनकाउंटर ही कार्यावळ आमी तुमचे मुखार हाडटा www.goanewsup.com हे वेबसायटी वरवीं. आनी चॅनल पार्टनर्स आसा RDX गोवा आनी प्रोडक्शन पार्टनर्स गोवा बायले